एक आमदारान तरी म्हटल्यार सोरो सामकोच बंद करूंक जाय, थोडे म्हणटा बंद करूंक जायना, थोडे म्हणटा लिमिटीन आसपाक जाय. यो व्यू कितें? सोरो म्हणटा तो आमचो गोंयचो आदीसान चलता आनी जेन्ना हांव आतां म्हणटा जेन्ना आमची गोवा स्टेट टुरिजमाची लिकर इज पार्ट ऑफ आवर टुरिजम. कित्याक तुमी हॉटेलान गेलो जाल्यार तुका ते भायर पिता म्हणना, खंय भायर पिवंक सोरो येलो करिना, बिचार व्हरोंक येलो करना, खंय भायर पिवंक ते सोरो म्हणटा तो तुजो लिमिटेड. तूं घरा कडेन पितलो, तूं हॉटेलान पितलो, दीस इज नो वन कॅन स्टॉप यू. No other, not only in Goa, any part of the world, any part of India also cannot be stopped, because that is your privacy. Private you can do anything, but not in public. No, but what is your view गोंयान? सोरो लिमिटीन आसपाक तुका दिसना ओ कितें? Sorrow is always in control. Limit is different and control is different. Sorrow controller आसपाक जावच, आनी तो कंट्रोलर नासल्यार आमची टुरिजम एक्टिविटी बरी आसता. आनी बरी आसली म्हणटकूच सगळें ट्युरिस्ट आख्खो गोंय, आख्ख्या वर्ल्डाक आमच्या गोंयांत सोरो बरो मेळटा. सोरो आमचो काजू माड हें बरें चलता. दॅट इज आवर हें. आमदारान कित्याक लागून चिंतून काडला आसतलो म्हणटा दिसता? कितें बिकॉज दे हॅव सम डायरेक्शन फ्रॉम समवेर, आनी डायरेक्शन ते कोणाकूय येता आनी ते मागीर काडटा. हिंगा आतां आयज हांव एसेंब्लीन आसलो, हिंगा इशू एक आहा आनी रिप्लाय दुसरी आनी तिसरी. हांव ते क्वेश्चन करना बिकॉज इट कॅन बी. आय एम नॉट सेईंग MLA are free to talk. MLA are free to talk and they can do talk. But what is important for Goa, they have to